फर्स्टली म्हाका अशें दिसता की I am very nervous आनी excited to meet Modi sir. आनी दो म्हजो क्वेश्चन सिलेक्ट जाला, it's म्हाका दिसता it's a matter of luck. I am very lucky to have such a opportunity. I am very excited, like the others, to meet our Prime Minister, Mr. Narendra Modi sir. And it is an honor that we are going there to New Delhi. I feel very lucky. And it's the first ever time that I'll be meeting the PM of our country, who is actually a really inspiring role model for us. गोंयच्या वेगवेगळ्या स्कुलांचे भुरगे हे तेंचे ऑनलायन क्वेश्चन मागलेले आनी त्या क्वेश्चनान तेंच्यांनी बरे प्रश्न विचारल्या, अशे भुरगे सिलेक्ट जाल्ले आसा. गोंयची अशी बऱ्यांतले बरे क्रीम ही भुरग्यांची सिलेक्ट जाल्ली आसा. ती आज हांगासर गोवा रिप्रेजेंट करपाक दिल्ली भायर सरलेली आसा. And I'm thrilled and excited to meet our Honorable Prime Minister in New Delhi for Pariksha Pe Charcha 2020. मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि मैं ये परीक्षा पे चर्चा इस कार्यक्रम में सहभागी हो रहा हूँ. मेरे प्रिंसिपल सर और मेरे माता पिता को मेरे से बहुत उम्मीदें हैं और मेरे स्कूल को भी मेरे से बहुत उम्मीदें हैं कि वहाँ पे जाके मैं उनसे प्रश्न पूछूंगा, उनसे बातचीत करूँगा. और मैं बहुत एक्साइटेड हूँ कि मैं नरेंद्र मोदी जी से मिलने वाली हूँ और मुझे अपने आप पर बहुत प्राउड फील हो रहा है कि मैं इस परीक्षा पे चर्चा में लकी है कि मैं इसमें सेलेक्ट हुआ हूँ. सो खरी खरंच, खरोखरच ही अभिमानास्पद गोश्ट आसा की आमकां आमचे फादर, आमी आवय बापूय तांची जाण आमची भुरगीं आयज त्या नॅशनल लेवलाक पावता. सो खरोखरच आमकां अभिमानास्पद गोश्ट आसा. आणि तिथे जाऊन विविध अनुभव त्यांना मिळतील, खूप काही शिकायला मिळेल, या गोष्टीचा जास्ती आनंद आहे.